बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्परान आपले काकुळतीचो उडास केलो. वैमगाचनो आज आमी शनिवाराचो दीस भगवंत ओंकार मरियेच्या निष्कलंक काळजाक मान करता. तर आतां आमी दिमी गेल्या मरिये बराबर मेळोन देवाची काकुळत आनी मोग आमी नियाळया आनी आराधन करया आनी गावया आमी गीत 823 पेज 31. जेसू मोगाळा आराधन तुका, जेसू दयाळा आराधन तुका. जेसू मोगाळा आराधन तुका, आराधन तुका. जेसू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा, कृपे सागोरा आराधन तुका. हे सोडवोंदरा, हे सोडवोंदरा आराधन तुका. सगळ्या मनात, सगळ्या काळजान, सगळ्या सक्तेन आज मरिये माये बराबर आमी मेळोन सर्गीं दळबारां सुमे मेळोन सुमयाक आमी मान करया. त्या वर्थ्या देवाक आमी आराधन करया. ताचे समोर ताच्या जरपणांत आमी रावया. ताचो मोग, ताची दया आमी अनुभव करया. हुंड्या रूपार तूं लिपोन आसाय, दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय. कृपेन तूं आमकां नेटोन आसाय, पोवी सांगात तुजो दिवून आसाय. कृपेन तूं आमकां नेटोन आसाय, पोवी सांगा तुजो दिवून आसाय. जेसू मोगाळा, जेसू मोगाळा आराधन, आराधन तुका. जेसू दयाळा, जेसू दयाळा आराधन तुका, आराधन तुका. कृपे सागोरा, कृपे सागोरा आराधन तुका, आराधन तुका. हे सोडवोंदरा, हे सोडवोंदरा आराधन तुका. होय आमी आज सुमयाक आराधन कर, मान कर. ताचे समोर आमी रावया. मरिये मायन तुज्या जिवितांत सदांच सुमयाचो मोग, सुमयाची दया नियाळ केली आनी सुमयाक निरंतरी स्तुती केली. ताची दया, ताचो मोग अनुभव करून ती जियेली. निरंतर ताच्या झरपणान ती जियेली. देखून देवाचे एक वर्ते हातेर ती जाले. जेजूक ह्या संवसारी हाडूंक मात्र न्ही, ताचे सवें जियोंक. देवाचें उतर नियाळून आपल्या काळजान जगोवन दवर. आमची परिस्थिती सादी स्त्री जाल्यार वर्त्या कृपेन ती जियेली. आज तसोच आमी आमकां तेच कृपा दिता. ताची कृपा आमी घेवया. ताका मान, ताका आराधन करया.
ताच्या जरपणांत आमी रावया. स्वादी जेजू तूं आमचो आसरो, होय सम्या तुजे विना कोण आमकां दुसरो. स्वादीक जेजू तो आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सोम्या जेजू तूं गोळी बरो, तूं सामचे जीन येसो एक स्थारो. सोम्या जेजू तू गवळी बरो, तूं सामचे जीन येसो एक सारो. जेसू मोगाळा, जेसू मोगाळा, आराधन तुका, आराधन तुका. जेसू दयाळा, जेसू दयाळा, आराधन आराधन तुका. कृपे सागोरा, आराधन तुका. येसोड वंदना, येसोड वंदना, आराधन तुका. येसोड वंदना, येसोड वंदना, आराधन तुका. हालेलुया, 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 हालेलुया. सम्य आराधन मान आणि महिमा तू आमचो समय सडवोन. तू इतलो व्हडतो आमचो देव तरी व्हडते तुझी दया, व्हडतो तुजो मोग सम्य आमचे दया. बरी मायेच्या जिवितांत सम्या व्हडत्या मोगान काकुळतीन दयेन तुका भरली. आमकांय तेच कृपा दिताय. तुका जाव मान महिमा आराधन स्तुती. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. होय मोगाच्या आज आमी भगवंतू ओंकार मरियेच्या निष्कलंक काळजाक मान करता. कालच्या दिसा जेजूच्या पवित्र काळजाची दबाची परब आमी आचरण केली. मरियेचें काळीज नितळ आनी निश्कळ जावन आसलें. कित्याक देवाची स्तुती ती निरंतरी करताली. आनी अशें देवाच्या हजरपणांत जियोन त्याच देवाच्या मोगान काकुळतीन बरोवन खुरपेन बरोवन जियेल्ली मरी माय जावन आसा. आनी तिचें स्तुती गायनच हाका साक्ष जावन आसा. तिच्या स्तुती गायनान ती म्हणटा, म्हजो जीव सर्वेस्पराची उडवीक घेता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोषान उडटा. निरंतर देवाच्या जरपणान जियेल्ली ती तिचें मोन आनी काळीज तिणें धंडोळोंक सोडलें ना. पूण देवाच्या जरपणांत जियोन नितळ आनी निश्कळ उराशें तिणें तिचो साकार देवाक दिलो. आज आमी दोळधांप्या एक घडी आसीस कृपा समी आमकां तुका आनी म्हाका दिता. देवाच्या हजरपणांत आमी आसतना, देवाच्या हजरपणांत आमी ह्या संवसारांत कितेंय आमी केल्यार कसलें मिसांवय आमचें जाव, पूण देवा समय आसतना नितळ निश्कळ आमकां सोमी करता. मरी बरी ताची स्तुती आमी करूंक जाय. फाटल्या आमच्या जिवितांत कितले पौटी समयान आमकां मरी हे बरी ताची कृपा दिवन नितळ निश्कळ जिणी जियोंक फावो केलां. ताका महिमा दिवंक आमकां फावो केलां. आसा मोग ताची दया ती कृपा आमी नियाळ्या. मरी माये बराबर मेळोन आमी समयाची स्तुती करया आनी गावया आमी तेंच तिचें स्तुती गायन. B94 पेज 85. म्हजो आत्मो समयाची वडवीक घेता. तळी बडून संतोषान स्तुती करया. म्हजो आत्मो समयाची वडवीक घेता. म्हज्या तारोका थंय उल्हासा. ताणें केल्यान महत्कार्यां चिनयेन मोच्या ताच्या नावाक जावं महिमा सदा. म्हजो आत्मो समयाची वडवीक घेता.
म्हज्या तारुकांतय उल्हासा ताणे केल्यान महात कार्यां चिनयेन मोच्या ताच्या नावाक सा महिमा सदा ताणे आपले रसने दाखयली दयाळाय तिका सरसंतती सदैव म्हूण मानतेल्यो कित्याक सक्तिवंतान विचित कामां केल्यान बागेवंत सतेवंताचे नांव म्हजो आत्मो समयाची व्हडवी गाता म्हज्या तारुकांतय उल्हासा ताणे केल्यान महात कार्यां चिनयेन मोच्या ताच्या नावाक सा महिमा सदा वैद्याच्या नावाक ताच्या मानाक आज मरिये बराबर आमी मेळोन स्तुती करया शे कितें ताणें केलां तें सगळें नियाळोन आमच्या मोतीन काळजान तें जगोवन दवरून आठोवन स्तुती करया आपल्या बळवून बावळ्यान ताणें बळ दाखयलें हंकार्यांक गर्विश्टांक ताणें दुस्पाटायलें पदवेदारांक वैरतावन सकला घालें आनी किरकोळ्यांक उंचुबारलें म्हजो आत्मो समयाची व्हडवी गाता म्हज्या तारुकांतय उल्हासा ताणे केल्यान महात कार्यां चिनयेन मोच्या ताच्या नावाक सा महिमा सदा वै समयाची स्तुती समयाक महिमा ताच्या मोगाक ताच्या काकुळतीक ताच्या विश्वासीपणाक भुकेल्ल्या लोकाची ताणें भूक थांबयली आनी रित्या हातान धाडलें ग्रेस्तांक पाटी आपणाक बियेतेल्या दाखयता तो काकूळ सदां संततेतावन संततेक म्हजो आत्मो समयाची व्हडवी गाता म्हज्या तारुकांतय उल्हासा ताणे केल्यान महात कार्यां चिनयेन मोच्या ताच्या नावाक सा महिमा सदा म्हजो आत्मो समयाची व्हडवी गाता म्हज्या तारुकांतय उल्हासा ताणे केल्यान महात कार्यां चिनयेन मोच्या ताच्या नावाक सा महिमा सदा ताच्या नावाक सा महिमा सदा ताच्या नावाक महिमा सदा वैगितल्या पुरबायचो दीस आयचो मरियमायेच्या नितळ निश्कळंक काळजाक आमी मान करचो आनी आज तिका मान करतना आमी देवाचो जेजूचो आमी उगडास काडचो आमचो देव कितलो बरो कितलो दयाळ कितली वर्ती ताची काकूळच म्हणून आमी नियाळचो दीस आज मरियेच्या नितळ वा निश्कळंक काळजाक मान करतना दोन उतरां लुकाच्या वंजलांत आमकां आयकूंक मेळटात Luke chapter 2, 19 and 51. लुकाचो वंजला वचोर 2, 19 वळ आनी उपरांत 50 आनी 1 वळ. देवाचें उतर आमकां अशें म्हणटा पूण मोरी ह्यो सर संगती आपल्या काळजांत जगोवन दवरन त्यो आठयताली. मेरी kept everything in her heart, treasured. तशेंच 50 आनी 1 वळ जी भुरगो जेजू देवळान सुकोवन तांकां पाटी मेळटसना थंयसर आमकां अशें वाचूंक वा आयकूंक मेळटा पूण ताचे मातेन ह्यो सर संगती आपल्या अंतस्करणान जगोवन दवरल्यो. मगाळ भवनो आनी भयणो पळया मोरी दुसरें कितेंय तिच्या काळजांत वा मनांत दवरूंक वचना. कसलेय कश्ट तिचे जावं वा कितेंय तिका तिच्या जिवितान मेळ्ळें जायते बडीन दुबाव जालो जावं पुरो कश्ट आयले खंत जाली बेजाराय जाली आमचे बरीच सबार तरांनी ती ह्या संवसारांत आसतना जेजूक
जल्मा हाडन उपरांत ताका वागयत आसतना वा जियेतना सवार तरांनी तिकाय तिच्या बावटाची परिक्षाय जाली, कश्टां संकश्टांक वळख जाली, पूण तिणें हे सोर संगती सुमयाक समर्पण केल्यो. सुमयाचेर ती पुट्टे फाती येली. हेर कितेंय तिच्या काळजांत दुबाव वा कंत बेजाराय तें उरोवंक तिणें दिलें ना. कित्याक तिणें देवाचें उतर आयकलें, नियाळ्ळें, ताची कृपा घेवन ती जियेली. देखून तिचें काळीज मोन तिणें दंडळोवंक सोडलें ना. तें सुमयाचेर आसलें वा जेजूचेर आसलें तें पयस केलें ना. आनी देवाची कृपा कान घेवन ती कृपेंत जियेल्ली जावन आसा. आज मरियमाये विशीं आमी नियाळतना, तिच्या काळजा विशीं आमी नियाळतना हें आमी नियाळटा. कशें तिचें काळीज मोन देवाचेर तिणें दवरलें म्हणोन. जेरेमिया प्रवादिचो ग्रंथ आमी वाचल्यार 17वा स्वर 9वी आनी 10वी ओळ. जेरेमिया 17वा स्वरांत 9वी आनी 10वी ओळ देवाचें उतर आमकां म्हणटा, दुसऱ्या सोर वस्तू प्रास मनशाचें काळीज कपटी, तें बरें करूंक जायना, ताचो ठाव घेवंक कोण शकता. 10वी ओळ म्हणटा, हांव सर्वेस्पर हर एक मनशाक ताच्या सालीक आनी कर्णेक फावो ती मजुरी दिवच्या ताच्या काळजाची परीक्षा करता आनी ताच्या अंतस्करणाची तपासणी करता. आमी आमचें काळीज मोन पातयेवन जियेल्यार सबार पोटी आमचें मोन काळीज आमकां देवातावन पयस करता. पूण केन्ना आमचें मोन आनी काळीज आमी मरये बरी देवाक खाल करता, ताची कृपा घेवन मोन काळीज खाल करून जियेता, थवळो आमचें काळीज मोन जेजू थंय ताच्या एकवटान शबीत आसतलें. देखून फिलिपिकारांचें 15व स्वर 7वी स्वर 4, 6वी आनी 7वी ओळ देवाचें उतर आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा. कशें आमी आमचें काळीज सांबाळूंक जाय, देवा थंय आमी दवरूंक जाय. फिलिपिकारांचें 15व स्वर 4, 6वी आनी 7वी ओळ देवाचें उतर आमकां म्हणटा, कसलोच खंत हुस्को धरिनाकात. हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. तोळ आमचे जानवायेन आटापूंक नजो जाल्लें तें देणे म्हणजे देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान शबीत राखतलें. तरी एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांबया. आज खंयच्याय संगतीक आमचें काळीज मोन बली जालांगी. वायटाक, कश्टांक, संकश्टेक वा कंतीक, बेजाराक आसें दंडळां वा एका तराचें बांदपासाचें जालांगी. मागया आमी आज सगळें सुमयाक दिवया. कितेंय आमच्या मनान काळजान धर्न आमी जियोवचें नाका. केदळा आमच्या मनान काळजांत आमी धर्नच दवरता तर ते दळा सैतना कितें जाता. पूण केन्ना आमी तें दिताव, समर्पिताव आनी हेरांक बगसून तें सगळें सुमयाक भेटोवन ताच्या नांवान आमी सुडका मागून वा ताच्या रक्तान सुडका मागून वा पवित्र आत्म्याची कृपा आमी घेवन मागता, जियेता. आमचें मोन काळीज देवूच मरयेच्या नितळ आनी निस्कळ काळजा बरी आमचेंय तशेंच करता. कृपेचें आमचें जिवीत जाता. एक घडीभर दोळे धांपया, सगळें आमी दिवया, सुमयाक दिवया. आमचें मोन काळिजास दंडळां चंचल आसा, सुमयाक भेटोवया. मरये माये बराबर मेळोन आस आमचीं काळजां मनां भेटोवन जें कितें आमकां आस सुमया तावन आमचें मोन काळीज पयस करता तें सोर संगती भेटोवन आमी मागया आनी म्हणया आमचें समर्पण कर. तुंच पुरो सुमया, तुंच पुरो. तुंच म्हजो गवळी, तुंच म्हाका सुडका दी, तुंच म्हाका आज आशिर्वादीत कर. तुंच म्हजी मागणी तूं आयक आनी म्हाका जायशी कृपा आनी शांती समाधान दी. गावया आमी गीत E9 पेज 112. तुंच पुरो म्हाका, तुंच पुरो. तुंच पुरो म्हाका, तुंच पुरो, तुंच म्हजो गवळी बरो.
tunspuro maka tunspuro tunsmozo goli boro poskartai tundim saro dusmana taun ken paro poskartai tundim saro dusmana taun ken paro tunspuro somia tunspuro tunsmozo goli boro tunspuro somia tunspuro tunsmozo goli boro Somia am kampuro तचिकुरपा am kampuro as jegite आमच्या मनान काळ जंदासा सगळेंद खादव्या जाव आमची पातका जाव आमची अस्कत काय उणे पण आमची खंत वा बेसराय आमचे तत्वार जे कितें आसा मनांत आनी काळजांत सुमयाक आमी दिता आसतना सुमी तें खान घेता तशें नांवान आमी मागया तुजें रगत आमचेर मनांचेर काळजांचेर आमच्या कुडीचेर अंतस्करणाचेर मागया त्या रगतान तो आमकां धुवन नितळ करूं सडनी सड तेच्या कृपेन आमी जियोंक मरये माये बरी नितळ निस्कळ काळीज आमी घेवन तसो मोग ताची दया आमी अनुभव करूंक आमकां फावो करूं ताचे सरपण जेजून म्हणा नितळ मनाची कितली भागी देवच तांकां पळोवंक मेळटलो Blessed are the pure in spirit, for they shall see God. Tun sadar maka tun sadar tun sargar pavon chendar tun sadar maka tun sadar tun sargar pavon chendar What sukleliang tun spudar Patki munshang mafudar What sukleliang tun spudar Patki munshang mafudar Tun sadar sumya tun sadar Tun sargar pavon chendar Tun sadar sumya tun sadar Tun sargar pavon Oi sumya te amka sakkad asa sumya amka puro tane amka sagle zon dilan tachi te amka kurpe vair kurpas shanti samadhana sa balai ke asa kudichi motichi atmyachi taje de sudka sudwana asa या वर्सा आमी कुरपेच्या वर्सा जुबलेवाच्या वर्सा आसा बरो वर्षाची यात्रिका आमकां जावंक आपोवणे आसा आनी तो सोमी आमकां कृपा दिता आमकां बरो वर्षाची करता आज कसलीय परिस्थिती कसलेय कश्ट तत्वार आमचेर जैत वरिना आसा उगार सुमयान ताचेर जैत वेला ताचें जैत आमचें जावं मागे आमी आमचे खातीर कुटुंबा खातीर संवसारा खातीर विविध राष्ट्रां खातीर कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां तांचे खातीर समी तांकां आपडूंक बरी करूंक सुडका दिवं सडवोन दिवं एक नवी दिशा नवें जिवीत आनी बरवशेचें जिवीत जावन आमी मागया समियाक सगळें आमी भेटोवया तुंस फावो म्हाका तुंस फावो तुंस मोचे वाटेक दिवो तुंस फावो म्हाका तुंस फावो तुंस मुझे वाटेक दिवो जीव दिलोय धांवडावन काळो बरवशाचें किरण फांकोवन जीव दिलोय धांवडावन काळो आमकां बरवशाचें किरण फांकोवन तुंस फावो सोमया तुंस फावो तुंस मोचे वाटेक दिवो तुंस फावो सोमया तुंस फावो ओय आमी उलो मारया सांगया सोमया तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो सोमया तुंस पुरो तुंस म्हजो गवळी बरो तुंस पुरो सोमया तुंस पुरो तुंस म्हजो गवळी तुंस
सादार सोम्या तूं सादार तूं सरगार पावूं शेंदार तूं सादार सोम्या तूं सादार आमचे दोन्ही हात आमी उबारया सोम्या कुलो मारया सगळे भेटोवया हालेलुया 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 सोम्या आमचेर आज तुजी कृपा तूं धाड आमकां सर वायट विज्ञान वरांतली हरी एक बांद पसंद निवाड. In the name of Jesus, I come against all patterns, all sickness, every evil, all that is not of your kingdom. Diraza chaneyasle amche down manan kalsa down card, amche chivita down card. Te sagle tuja kursak bandi zalle samyagri. Tuje down amka melchiti kurpa. Te sudka sudwan shanti samadhan balai ki kudi chimati che atmyache. Anari ek ashirvada, hari ek sampatti samaya amche zaam samaya. We declare, we pray this prayer, Lord, in your mighty name. तुझ्या नावानं आम्ही मागताव. आमेन. समयात आम्ही सगळे मेळटा भलायकी आणि त्याची संपत्ती हरी एक आशीर्वाद आसात. आज आमची गरज समयांक बडयत आसतना हांगासर आयिल्लें हरी एक तेसांव आमी बडयताव. जल्म दिवस आचरण करची शाल्वीन आणि श्वान क्रासा जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक अर्गा Gregory Saldana birthday kire 79 birthday of Helen D'Souza Kinigoli. Tashens 28 birthday remembrance of Angel Prashant Daryl. Arganchin Tesava Wilfred D'Souza Devika Kulchamanak Muntu D'Souza Devika Kulchamanak Irene DeCosta Our Lady of Velankani Chamanak Sway Our Lady of Perpetual Succor, Eldrin Sequera, Sir Bessamala Blengatir, Wilfred Ani, Agnes Mascarenas, Mumbai Town, Aragan Chintesam, Reshma Gonzalez, Sir Bessamangatir, Michael Borges, Mariecha, Pavit Kalzacha Manag, Prima Jyoti Benis, Sir Bessama Ashirvadana Blengatir, Immaculate Heart of Blessed Virgin Mary, Joseph D'Souza Nikutam Tirupur, successful chemo of my spouse, Chagawacha Chemo Katir, Genevieve D'Souza, Celine Noronna Virar, safe travel. Achaswam Kamalari Ekta Savangatir, Devakame Argandivia, Pratikta Savanga Sarai Kame Berita Sanamchi, Alvin D'Souza, Bari Balaiki, Surka, Sarwan Ashirvadan Katir, Alvin D'Souza, Ivan, Tashe Nitin, Ani Jacinta Krasa. Tavadin Zalyan Swami Uras Kartaun, Irene Pinto, Kutman Salila Sandanga Tirwaman Jurtown, 50th death anniversary, Devadin Albert Pinto, Devadin Teresa Pinto, Devadin S.N. Pinto Beltangadi, Devadin Claudia D'Souza, Elizabeth Martis Kinigoli, Krasa ni Sequera Kutman Salilangati, John Krasa, Wilfred L.B. Sequera, Juliana ni Romeo Pinto, Crystalline ni Benjamin Pinto Kinigoli, the Shenspul Gatmatme Katir, Silvia Di Costa, Kuwait. At the Sound Soveam Chimagni Beton, Sumecha Besau, Amazon Givia. Praise the Lord. Argan Jesu, Hoglab Jesu, Stuti Jesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. म्हजें नांव फ्लेवी डिसोजा म्हणून हांव कोडयाळ बीजे येतावन आयिल्लें हांव वेनलॉकान स्टाफ नर्स जावन आसा म्हजो न्हवरो 12 वर्सां जावन भायर आसलो 2016 ताका एक फ्रेंड मेळ्ळो हिंदू तो म्हणालो तूं काम सोडून वचो आनी तूं एक बिझनेस स्टार्ट कर हांव तुजो पार्टनर जाता म्हणून
तो म्हजो चेरको दाळा डिग्री करतालो मात्र मला गडो ताणें सांगलें डॅडी तूं हें नाका सोड न्हू म्हजें शिकप जावन दी मागीर तूं ये म्हूण सांगून पूण तो आयकलो ना ताच्या प्रेशराक जावन तो आयलो आनी हे कोडयाळ दिफा कम्फर्टा कडेन एक हॉटेल ताणें रेस्टॉरंट स्टार्ट केलें स्टार्ट करून 3 दिसांनीच हें जालें नोट बॅन जालें बिजनेस लॉस जालें आमचें मस्त 2 वर्सां सर केलें मस्त रीण जालें ताचे उपरांत मस्त देदेस्पर जालो म्हजो हजबंड हांवें म्हज्या एकल्याच्या सांबाळांत मस्त रीण जालें म्हाका म्हयन्याक 45,000 म्हाका लॉन भरचें पडलें तशें मागीर सुरू केलें मागणें हांवें ताका काण घेवन हांव हांगा गेलीं इन्फंट जिजस चर्चाक गेलीं थंय सदांच सक्रामेंता कडेन दिंबी पडोवन मागोवन सुरू केलें घरा हांव भुरग्यांच्या मुखार 1 घंटो म्हणसरी दिंबी घालून मागोवन सुरू केलें म्हज्या भुरग्यांक देवस्थान तितलें नासलें इगर्जेक वसारे इगर्जे म्हणून मागीर तो भायर आसतना हांव म्हाका डेली कामाक वचूंक आहलें संडे आमकां ऑफ दिनातले म्हयन्यांत 1 या 2 तितलेच ऑफ आसले मागीर म्हजो चेरको अंतू आसलो PUC धाकटो तो NDA ते शिकोवंक आनी हुशार आसलो एअरफोर्साक जालें NDA एग्जाम केली ताचे उपरांत तो हांव एअरफोर्साक म्हणून आसलो पूण आमचें मागणें पळोवन ताणेंच बायबल हाडयलें बायबल काण गेलें वाचून सुरू केलें धाकट्यान सडनली एक दीस रात उजवाडटना म्हणलो मम्मी हांव एअरफोर्साक वचना NDA ते एग्जाम पास जाल्लो तो हांव पदराब जावंक येता म्हणलो धाकटो मागीर मस्त हें जालो तो आनी ताचो बापल्योय तो पदराब अहमदाबाद ताचे कडेन कॉल करून उलय लागलो हांवें खंयच्या DSC कालें विंचून काडीचें म्हणून लास्टाक ताणें ताका अहमदाबाद आपयलें गुजराताक तो थंय आसा म्हणून तो म्हणलो हांव मागीर जायत म्हणून एक फावटी हें केलें मागीर ताणें हें सर्च केलें लास्टाक डॉमिनिकान ताणें हें केलो मागीर डॉमिनिकान ब्रदर प्रतीक म्हणून आसलो ताका कॉल केलें ताका कॉल करून तो ताका गेलो जॉयन जालो ताच्या उपरांत आतां 5 वर्सां जालीं डॉमिनिक मेळान तो जॉयन जाला आनी हुशार आसा तांतू सगळ्यांकी मोगान आसा व्हडलो चेरको म्हजो मर्चंट नेवीक गेलो थंय जाताना 6 मंथ्स जाले ताचे शिकलो आनी इंटर्नशिपाक ताका 16 लाख विचारले ताणें तदाळ वो आयला गांवांत आसा म्हजो नवरो तो म्हणलो मम्मी तुजे पयशे हांव खर्च करूं म्हाका नाका तूं तुजो एक पयसोय हांव खर्च करना हांव तितले 16 लाख दिवन वचना हांव हांगात ल्हान काम पळोवन काम करता म्हणलो मागीर ताका एक काम मेळ्ळें तें तिके मस्त कश्ट जालें ताका शेअर मार्केटीचें तें करूंक ताका जालें ना ताचे उपरांत हांवें ताका म्हज्या इश्टिणे कडेन उलोवन एम्फसिसान काम करून दिलें सदांय तो नायट ड्युटी करनासलो मागीर एक दीस म्हळें तूं नायट ड्युटी सोड पुता तूं डे ड्युटी काले आसल्यार पळय म्हणून मागीर हांवें ताका मागलें लास्टाक जर्मनीक हें केलें जर्मनीक गेलो म्हजो चेरको 3 वर्सां ताणें तें 1 वर्स 8 म्हयने ताणें शिकप केलें ताचे उपरांत ताणें हें कालें ती एक जॉब सिकींग विजा म्हणून आसा त्या विजार तो एका इंटरनॅशनल कंपनींत टेम्पररी जावन काम करतालो पूण ताका दुसऱ्या कडेन वचूंक नाका थंयच ताका जॉयन जायचें म्हणून आशा आसली पूण इंटरव्यू दिली एका इंटरव्यून तो फेल जालो मागीर नेक्स्ट इंटरव्यू दिली ताणें पास जालो तो इंटरव्यूंत पूण ताची जॉब सिकींग विजा परत 5 तारखेर खबर ताची जॉब सिकींग विजा मागीर ताणें परत्यान 16 आवर्स मात्र ताका काम करचें नाजाल्यार ताणें गांवाक येचें नाजाल्यार तें 16 आवर्स एका म्हयन्याक 16 आवर्स एक हप्त्याक म्हयन्याक कितें तितलीच करूंक ताका तशें मागीर तो हांवें मागलें ताकाय सांगलें मागणें एक साणी नाका तो मागलें मागीर लास्टाक तो देदेस्पर जालो काले मम्मी मागचें म्हाका देवान एंत करूं ना न्ही म्हणलो हांवें म्हणलें भावार्थ सांडी नाका भरोशान माग तुका मेळटात म्हूण सांगून मागीर हांगा अनिल फादरापा कडेन हांवें सांगलें म्हज्या पुता पासत मागा फादर म्हणून फादरापान म्हळें एक रात आसली ताचें सिलेक्शन हांगा आयलें वर्क कावन्सिलाक आयलें तें मस्त फायट आसलें तांणी त्या काळ्या मनशांक म्हळ्यार हांगा SC ST पयलेंच ताणें तशें तें तांकां दिजें म्हणून तो एक पोस्ट मस्त फायटर आसलो काल 4 तारखेच्या राती तें हें आसलें मिटींग आसलें पूण ताचो मॅनेजर आनी ताची एरिया मॅनेजर गेलीं थंय वचून
तांणी हाचे बसून झुजली ती जोन आतां ताका पॉझिटिव्ह आयला आनी ताका एका हप्त्यान ताका अपॉयंटमेंट जाता तशेंच ताची जॉब सिकींग विजाय काल लास्ट जाल्ली तो धांवन वचून ताचें नांव ते कंप्युटरार पडलां ते दाळ वचून पावलो तो पावून मॅडमा कडेन ताणें म्हळें ताचें जस्ट इंटरव्यूची लेटर अपॉयंटमेंट ताका सिलेक्शन लेटर तें दिलें ताका तांणी दिताना 3 म्हयन्यांक एक्सटेंशन केलें ताचें 3 म्हयन्यांक ताचें हें एक्सटेंशन केलें तशें जावन हांव देवाक अर्घां दितां आनी हांगा म्हाका येजे म्हणून मस्त मन आसलें मस्त अडखळ्यो आयल्यो म्हाका पूण हांवें म्हज्या न्हवऱ्या तूं येना जाल्यार व्हडली म्हाका वचत येत डिवायन सेंटराक म्हणून आयली येवन हांगा सगळें वातावरण बरें आसलें फादराबाची शिकोवणी बरी आसली सगळें तें हांव एडोरेशनाक डेली येतालीं ते मिलाग्रिसार ड्युटेक येच्या पयलें अर्दो घंटो दिंबेर पडोवन मागोवन हांव ड्युटेक येचें आसलें म्हाका बरें मस्त म्हज्या जिवानांत बरेंपण जालां हांगा येवनय मस्त बरेंपण जालें त्या देखून हांव देवाक अर्घां दितां धन्य देवा अर्घां दितां आनी रेतीर गेल्ल्या फादरा पांक सर्वांक अर्घां दितां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 नंबर A29 सर्व यामी सांगाता मेळ्ळ्या धन्या देवा कर्गां दिव्या हर एक दिसा भजंताचे मोगा बरी काळजान आमी गाव्या येया तुमी सोमेस्तानो स्तुती करया रसनाराची येया तुमी सोमेस्तानो होगळी गाव्या आमी धन्या देवाची बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समूख आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं जेजू क्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आज आमी भगवंत ओंकार मरयेच्या नितळ निश्कलंक काळजाक मान करता एका उतरान आमी संगीत देवाकच आमी मान करता नितळ निर्मळ काळीज मरये बरी आमचे जावच्या की आमी आज तिचे सवे मेळोवन मागया ह्या बलिदानान ती कृपा देव आमकांय दिता एकडी बोर आमचे दोळे आमी दांबया आमच्या काळजा मनांत जी कितें आसा ताका बटोवया प्रदीक तरार आमची पातकां सुम्या तावन सभार पोटी आमी पयस वचोन आमची मनां काळजान दंडळोवंक आमी सोडल्या तर सगळें ताका बटोवन ताची काकुळट मागोवन ताच्या कृपेन आमी मरये बरी तशें कृपेन जियोवच्या आज प्रतीक तरान आमी मागया ह्या बलिदानान सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुण्या हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवडो अपराध ह्या बसो घेवन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट क्रिस्ता काकुळट Krista kakutka Somia kakutka Somia kakutka Prartuya
सर्वेस्परा देवा बोबगियदां कान मरियेक आसमी भक्तीन वंदितां जशी तिका तुवें कुरपेन भरली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन भर आमच्या सुमया तुज्या पुताचे येशू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत चियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाचे सावळेच्या देशांत रावतेल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तुवें तांचो आनंद वाडयलोय, तांचो संतोश सोडयलोय. लुवणेच्या समयार संतोषतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात. तशें ती तुजे मुखार आनंद भरीत जातात. कित्याक मिदियानाच्या दिसांत तुवें केल्लें तशें तांचे भाराचें झूम, तांच्या खांद्या वयलें लांकूड, तांचे जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयली. धरणीर झणझणतली सगळीं पांयांतणां आनी रगतांत लोलयिल्लीं वस्त्रां हुलपून वेतेली आनी उज्याचो ग्रास जातली. कित्याक एक बाळूक आमकां जल्मला, एक पूत आमकां दिला. ताच्या खांद्यार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां, विस्मीत बुद्दीनार, पदवेदार देव, सस्नीक बाप, शांतीचो कुंवर. ताजो अधिकार वाडत वेतलो आनी ताज्या राजांत सदांकाळ शांती आसतली. दाविदाच्या सिंहासनाचेर बसून तो आपलें राज चलयतलो. आतां तावन नितेकाळी न्यायनितीन आनी प्रामाणीकपणान तें राज तो थीर करतलो आनी सांबाळटलो. दळबराचो सुरेस्पोर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो. देवाचें उतर हें. श्लोक. सक्तिवंतान मुजे पसत विचित्र कामां केल्यात, भगेवोन ताजें नांव. सक्तिवंतान मुजे पसत विचित्र कामां केल्यात, भगेवोन ताजें नांव. म्हजो जीव सुरेस्पराची वडवीक घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय उल्हास पावता. कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दयाळ दिश्ट केली. देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हूण पासरतल्यो. आमची जबाब. सक्तिवंतान म्हजे पसत विचित्र कामां केल्यान, भगेवोन ताजें नांव. सक्तिवंतान म्हजे पसत विचित्र कामां केल्यान, भगेवोन ताजें नांव. दाखयता तो काकुल्त आपणाक भियेतल्यांचेर संततेतावन संतते पर्यंत. आमची जबाब. सक्तिवंतान म्हजे पसत विचित्र कामां केल्यान, भगेवोन ताजें नांव. आपल्या बावळ्यान ताणें बोल दाखयलां, आपल्या काळजांत ओडपूण चिंतल्या हांकार्यांक ताणें दुस्पटयल्यांत. पदवेदारांक उंच आसनातावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात. आमची जबाब. सक्तिवंतान म्हजे पसत विचित्र कामां केल्यान, भगेवोन ताजें नांव. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात. इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो, बिरमोतीचो काकुलतीचो उगडास करून आदलो. आमची जबाब. सक्तिवंतान म्हजे पसत विचित्र कामां केल्यान,
बगेवोन ताजे हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सदैव तूं हांव करी मरिये देवाचे उतार जागोवन दवरून आपल्या अंतस्करणान तुवें आटयलें. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. वर्सान वर्स जेजूची माय बाप पास्खाचे परबेक जेरुसलेमाक वेतली. जेजू 12 वर्सांचो आसता हर्शेंच्या बरीच ती परबेक गेली. परबेचे दीस काबार जावन ती पाटी परतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांतच रावलो. हें ताची माय बाप नेणा जाली. तो पयण्याऱ्यांच्या पंगडांत आसतलो म्हणून लेकून एक दिसाची वाट चलोवन ती पाटी आयली. उपरांत ताणी आपल्या सैऱ्या आनी वळखींच्या मदें सोदलो पूण तो तांकां मेळ्ळो ना. देखून ताका सोदीत ती जेरुसलेमाक पाटी गेली. 3 दीस उपरांत तो तांकां देवाळांत मेळ्ळो. शिकोणदारां मदें बसोन तांचें आयकोन तांकां तो सवालां घालना आसलो आनी ताचीं सवालां जापी आयकल्ले समेस्त ताचे जाणटेकायेक विचमीत जाल्ले. ताका थंय पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली. तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हड खंती दुकान तुका सोदून आसल्या. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात गी. ताणें उलयल्ल्या त्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. उपरांत जेजू तांचे सांगाता नाझारेताक पाटी आयलो. तांकां तो खाल जावन जियेलो पूण ताचे मातेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणांत जगोवन दवरल्यो आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो. सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाकनी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त मुच मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, कालच्या दिसा जेजूच्या पवित्र काळजाची दबाचीक परब आमी आचरण केली आनी ताच्या काळजा विशयंत आमी नियाळ केलो. त्या काळजांत आमकां जागो आसा सदांच ताचें काळीज उक्तें आसा म्हणून आमी जाणाव. आज मरयेच्या कथावीन काळजाक निश्कळंक काळजाक मान करता. मरयेचें काळीज पळया. ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां कळटा मरयेक कश्ट येवनात म्हणून न्ही. सुरवतावन अखेर पर्यंत कितले कश्ट तुजे बरी म्हजे बरी तिच्या आईची वेतान मिसावांत आयले. पूण एक विशय स्पश्ट, तिचें मोन आनी काळीज तिणें दंडळोवंक दिवना. जेजूनो जो आमच्या वंजलांत वसर सौदा पयली वळ म्हणली, तुमी कळवळची न्हय, कंत काडची न्हय. देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरय विश्वास दवरा. हो विश्वास हो भावार्थ देखून तुजें काळीज तिणें एका रितीन देवाच्या आदारान कृपेन राखलें म्हणयर. आनी आयच्या वंजलांत आमी आयकलें सोर संगती तिच्या अंतस्करणांत तिणें जगोवन दवरल्यो, देवाचेर संपूर्ण पातयेले. केदळाय आमच्या काळजांत आमी जाणाव देव आमच्या काळजांत वस्ती करता. भायर खंय आसच्या बदला आमच्या काळजांत देवाक आमी जगोवन देवाक आमी दवरता, तर हेर संगती देव समा करता. आमचें काळीज बरें करता. नितळ निश्कळ जिणी वा कुरपेची आमकां जियोंक जाता. आज मरयेची देख आमी घेवया. सोम्याच्या कृपेन सदांच नितळ निर्मळ मनान जियोंक आमी प्रयत्न करया. जेजून म्हणा मत्तेवाच्या वंजलांत 8 बागीन नितळ मनाची कितलीं बागी देवूच तांकां पळोवंक मेळटा. एक बोर आमचे दोळे धांपून ही कृपास मरये बराबर तिचे मुखान ह्या बलिदानांत आमी मागया. आमेन. आनी बायन बापा तूं स्वीकार कर, मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रुपांतर कर. मरये परी जीवन आमचें तुका भेटयता, जीवन आमचें पावन कर म्हूण आमी परता.
म्हज्या बाब भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानता तसलें सामून मागात. शातंतलें बलिदान आपल्या अमानक आनी महिमेक आमचे नाक्या पयसुबेच्या दवा सर्विस्पोर म्हणून घे. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक ह्या वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पसत ही देणी आमी तुका भक्तेन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेच्या विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. जय सगळ्यांचो. आमची काळजां उबारुया. ती सर्विस्पराती उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक हवो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. देवाचे माया ओंकार मरियेक नित्या ओंकार मरियेक आमी आस नमान करतना एका तळ्यान आमी तुका वाखणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या ओंकारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाशने संवसाराक फंकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणतात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दळबाराचो सर्वेस्पोर तूं, सर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान सर्गी तुकाच, सर्गी तुकाच, सर्गी तुकाच. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताकाचे, सर्गी तुकाच, सर्गी तुकाच, सर्गी तुकाच. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून दिनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेचपरी जवान जातसने काल्स घेतलीत कुनव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासनी कराराचें रगत, पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारोतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सर्वची काल तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासाव आनी जेजूची कुडनगर सवतल्या आमा सुमेस सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा, पेट्यार आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर.
तांकां तुजे इश्टकथे मरण पावल्या समेस्तान तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसेतीचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फर्नांड मेट्स, ह्या स्विडीच्या त्या मारतीर सांता भक्तां सांगाता सासणाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू उताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्ववंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. मरिये बरी आमी एक नितळ निश्कळ जिणी जियोवच्याक सुम्याची कृपा मागोवन जेजून शिकयल्लें मागणें आमी सांगाता. म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा सता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पथकां बगोस, आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विज्ञान वरांतली खंयची बेसारायंतली पिडेशिडेंतली आमकां राग सांबाळांनी निवार. दयकुनियाची वितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वंतराज जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशानत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. इदारा सुवाडकी पदवी आनी महिमा सुमयान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दनबतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण हांगासर जर आसल्या आमच्या सुमेस्तांच्या बावडताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळी संसाराचें पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिळी संसाराचें पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिळी संसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो, पळया तुमी जेजू क्रिस्त मरिये बरी आमकां नितळ निर्मळ करता तो. देवाची शिळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. समया तुवें तुमच्या म्हाका फावना तुमच्या उतरांनी लायकी प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, भगवंत ओंकार मरिये उडास करून सर्गींचे जिवितेल्या जीवनांत आमी वांटो घेतला. ते संकार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या संगाता सासणाच्या जीवनान वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कलतेपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडका सगळे सक्तीन तुज्या उसरांतल्या म्हज्या
सोवे औकार मोरी आशीर्वादी आमकां बघेन कुसाचे करुवेन हेर आमकां आमचे देवा आमचे दिसपणांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.